एक्सिडंटाची मिटींग जी आहा पळय न्ही, तेच्यांनी सगळें रेडी केलां, इम्प्लिमेंटेशनचें काम सुरवात केलां. ओके, हांव परत एकदां म्हणजे मॅक्झिमम गाडयो खूब मोठ्या प्रमाणात तूं जर कंपॅरिजन वीथ बाकीच्यो स्टेटी पळयत न्ही जाल्यार गोंयान proportionate to the population vehicle हे जें आतां खूब मोठ्या प्रमाणात वाडला आनी ताका 2-3 कारणां आसा जे आमी समजून घेतला त्या प्रमाणे. एक, बरेच जाण रूल फॉलो करिना, ड्रंक अँड ड्रायव, ओके, हे आसा आनी खूब मोठ्या प्रमाणात ओवरटेक करता आसतना न पळयता ओवरटेक करतात, हो एक कारण आसा. वेगवेगळीं कारणां आसा, पण आमचे PWD department, traffic transport department आनी होम डिपार्टमेंट तिनांची कंबायन मिटिंग्स कंटिन्युअसली सुरू आहा. इम्प्लिमेंटेशन आमी सुरवात केलां. लोकांनी म्हाका दिसता सहकार्य करपाची गरज आसा. ज्या ज्या मेन जाग्याचेर लोकांनी सहकार्य करपाक जाय. आमचो प्रयत्न आसा रिड्यूस करपाचें.